बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 116 Psalm 116 verse 1 पहिली ओळ. हालेलुया. हांव सर्वेस्पराचो मोग करता कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकली. वैमगचनो सुम्याच्या मोगान आमी सांगाता मेळ्ळ्या वाजता तो मोग करतल्या आमकां आमचे मागणे आमची विनवणी आयकता. तर आमी ह्या बरोवशान ताचे मुखार येवया, दिंबी घालया, ताका आराधन करून गावया आमी गीत A9 page 24 स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता घालत्या या बेडारा रावला येरसनारा बापाच्या कुवारा सोमे आमची भेटयता गायना स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता आमकां सावन रावलाय तुजी देव सवकासाय आमची दुकां पुसताय तुजे सरशिंदावो येता आमची खन सांगता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता हातून सामसो विशेष वादळा मोगलोची रागतान तू आमचो देव सांबाळ दर्या पैन करता तुझे सौम्या पातयेवन रावता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता नजराश्य सुम्याक आमी आराधन करया. हालेलुया आराधन तुका सुम्या मान तुका नमन तुका आराधन मान आणि महिमा तुका जाय. तू आमचो देव देवाचो देव रायाचो राय तुजेर आमी पातयेवन आसा कित्याक तू आमकां राखताय पोसताय सांबाळताय. तू आमचे सवय आसाय पवित्र सक्रामेंतान क्रॉस हजार जालाय आमचे मागणे तू आयकताय आमच्या उल्याक तू कान दिताय. हालेलुया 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 आराधन तुका सुम्या मान तुका महिमा तुका स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता. पवित्र सक्रामेंतान नजराच्या सुम्याचेर आमची दिश्ट घालया. तो आमचो देव म्हणून वळखून तसो मोग आमी समजोन तसो मोग साकून आमी ताचे समोर आज हजार जाल्या. तर ताची स्तुती करच्याक आमकांच आमी तयार करया. आमी काडया कीर्तन 116
थोड्यो वेळी थोड्यो ओळी म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा. बोवा पुरबेचें किर्तन समयाकर दिवंक आमकां उलो करता आपोवणी दिता. म्हज्या उपरांत म्हणा. म्हज्या आत्म्या परतून शांत जा. कित्याक सर्वेस्परान तुका व्हड उपकार केल्यात. ताणें म्हाका मोरणांतलो वाटयलो. म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यांत. आनी आदलोण पडना जावंक म्हजीं पावलां राखल्यांत. जियेतल्याच्या देशांत हांव सर्वेस्परा मुखार चलतलों. हांव खरोच सुदळदिरो अशें हांवें सांगलें तरी सर्वेस्पराचेर हांवें विश्वास दवरलो. सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं. सोडवणेचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव काडतलो. सर्वेस्पराक हांवें केल्ल्यो आंगवण्यो ताचे सगळे परचे मुखार हांव पाळटलो. सर्वेस्परा हांव तुजो साकोर. तुजो साकोर हांव. तुजे साकरणेचो पूत तुवें म्हज्यो सांकली तुटयल्याय. सर्वेस्पराक हांव अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी ताचें नांव हांव काडतलो. सर्वेस्पराक हांवें केल्ल्यो आंगवण्यो ताचे सगळे परचे मुखार हांव पाळटलो. सर्वेस्पराच्या घराच्या आंगणांत तुझे मोदेगात ए जेरुसलेमा. इकडी बोर आमचे दोळे धांपया. सर्वेस्परान आमकां कितले उपकार केल्यात. ताणें केल्ल्या उपकाराक आमी कितलीं अर्गां दिल्यार उणींच जावन आसात. तरी ताका अर्गां दिवचें, एक अर्गां होगळपाचें, बलिदान भेटोवचें, ती ताची कृपा जावन आसा. आज सुमयान आमकां ती कृपा दिल्या. ताका वळखोंक, ताच्या नांवान ताका अर्गां दिवंक, आमचे हात उबारूंक, एक अर्गां होगळपाचें, बलिदान भेटोवंक. तर सुमेज समेज सांगाता मेळोन ना केवळ आमी बगार आमच्या कुटुंबाच्या नांवान, सुमेज सगळ्या संवसाराच्या वा सगळ्या राष्ट्रांच्या नांवान सुमेज खातीर आज देवाक आमी अर्गां दिवन गावया हें गीत B66 पेज 72. सुमेस्त राष्ट्र नो थाळयो पेटा. थाळयो पेटून संतोषान देवाची स्तुती करया. राष्ट्रानो ताळयो पेटा. उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. सोमेस राष्ट्रानो ताळयो पेटा. उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. जनांगानो सगळी उठा उठा. प्रजा राजानो सांगता येया. जनांगानो सगळी उठा उठा. प्रजा राजानो सांगता येया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा. दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा. दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. कित्या मोळ्या सोमी जेजू खरोच आमचे संगी जिवंत आसा. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. जायते उपकार सुमयान केल्या. ताका आमी कशें फारीक करचें आस. एक अर्गां होगळपाचें, बलिदान आमी भेटोवचें. आमची मनां काळजां सगळीं उबारची. ताळयो पेटोवन संतोशान आनंदान ताची स्तुती करची. एका मनान काळजान आमी करची स्तुती ताका मानवता. आणि तेच ताका पुरो देखून त्या खऱ्या भावार्थान बरवशान मोगान सगळीं एकामेकाक
संगत मेळोन आज सेवाची स्तुती करया. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या ताका कशें फारीक करयेता. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या ताका कशें फारीक करयेता. अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मान वता. अर्गा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मान वता. जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना. जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना. आदी तोच आता तोच फुडें येवंक असो तोच ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ देव हेर कोणी ना. सोमेस्ता स्नानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा. सोमेस्ता स्नानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा. जनांगानो सगळी बुटा बुटा प्रजारा जानो सांगता येया. जनांगानो सगळी बुटा बुटा प्रजारा जानो सांगता येया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. गीता मोळ्या सोमी जेजू खोरोस आमचे संगी जिवंत आसा. होजाना होजाना हालेलुया. होजाना होजाना हालेलुया. होजाना होजाना हालेलुया. हालेलुया आमेन. होजाना होजाना हालेलुया. होजाना होजाना हालेलुया. होजाना होजाना हालेलुया. हालेलुया आमेन. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise you. Wonderful are you, great are you. Tu karos moro, tu karos vishwasi sodaya. आमची दया किया, आमची मागणी तू ऐक. आम्ही तुझी स्तुती करता, आमचो मोग तू करता. Thank you, Lord. तुझ्या कृपेन आमकां भरल्या. We praise you. Hallelujah. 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 वय मगाळ भवनो आनी भयणीनो, आमी चिंतच्या मागच्या की चड देवान आमकां बरें केलां. देवान आमचे मागणे ऐकलां. देवान आमच्या स्तुतेक कान दिल्यात आनी आमचे कश्ट संकश्टांत ताणें आमकां आदार दिवन निवारला. आयच्या वंजलांत आमी एक बोव प्रभेचें घडीत नियाळटा. मार्कस वंजलावस्वर 8:22-26 वोळ. Mark chapter 8:22-26. जेजू बेसायदांत एका कुर्ड्याक दिश्ट दिता. हें असर मार्काच्या वंजलान मात्र आमकां वाचूंक मेळटा, हेर खंयच्याय वंजलान ना. आनी हातूंत एक विशेशता कितें म्हळ्यार जेजू त्या कुर्ड्याक त्या हळ्ळेंत बरो करिना. बगार ताका हळ्ळे तावन तो भायर हाडटा, बेसायदा म्हणली हळ्ळी, आनी 2 हंतांनी ताका बरो करता. आनी तो कुर्डो ताका दिश्ट मेळटा, बरो जाता. बरो जाल्या उपरांत जेजू ताका सांगता, हळ्ळेक बी वेशी जाल्यार कोणाकीय सांगिनाका. पूण ते 26 वोळ वर्स 26 मार्कस वंजलावस्वर 8 थंयसर सकयल बरयलां फुटनोट दिवन ल्हानशा अक्षरांनी हळ्ळेक वसास नाका म्हणटा.
इंग्लिशांत हेर भाशेच्या बायबलांत आमी वाचल्यार आमकां कळटा इंग्लिशांत बरयलां डू नॉट इवन गो इन टू द विलेज जेसू हळ्ळे तावन ताका भायर हाड बरो केल्या उपरांत हळ्ळेक वचनाका म्हणटा तर कारण कितें म्हणून आमी विचारल्यार भोवशा ती हळ्ळी बरी ना ती हळ्ळी मेळ्ळ्या जावंक पुरो वा आमी म्हणये ती हळ्ळी वायट थंय वायट आसा तो हळ्ळे गेल्यार परत तो कुर्डो जावंक पुरो देखून जेजू म्हणटा वचनाका म्हणून आमी जोच्या पयल्या पत्रांत वचोर 5:19 वळ काडली जाल्यार 1 John chapter 5:19 देवाचें उतर म्हणटा हो सगळो संवसारच सैतनाच्या पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हण जाणाव तर हो सगळो संवसारच आमी म्हणटा संवसाराचो अधिपती देव न्हय देवसार तो सगळो संवसारच मगाळ भवा आनी भयणी देवा देवसाराच्या हाताखाल आसा जाल्यार आमी देवाचे जावन आसतना देवसार आमकां हात लायना कित्याक देवाच्या परवणगे विणे आमच्या जिवितांत कितेंच जायना देखून आमी देवा थंय आसचें कितलें गरजेचें देखून आमी आमचो भावार्थ सांबाळचो कितलें गरजेचें आज आमी संवसाराचेर कशें जैत वरयेत जो आमचें पयलें पत्र परत 5वा वचवर 4थी वळ म्हणटा देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात आनी संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ देखून आमी भावार्थान घट आसचें थोडे फावटी भावार्था खातीर आमी त्याग सॅक्रिफायस करचो मागचें देवा थंय संबंध आसा करचो मात्र न्ही देवाक सोमा वचना भावार्थाक सोमा वचना त्या जाग्याक आमी वचचें न्हय तसलें आमी सेवचें न्हय तसलें आमी कान घेवचें न्हय वा तसल्या मनशां सरशीन देव आमकां वरिना देखून ही घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आज आमचो भावार्थ कसो आसा पळोवया आमी भावार्थ मागतना म्हणलें सैतनाक तुमी पाड करतात की वय सगळ्या करण्याक वय सगळ्या बुलोवणेक वय रास आमी खंयच्या तरान म्हणी आज सुमयातावन थोडे जायते संदर्भ आमकां येतात भावार्थांत सुमयातावन पयस वचोंक पूण आमी मागी जाय पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां जाय पवित्र आत्म्या विने आमी कितेंच करूंक शकना तर एक घडी भर आमचे दोळे धांपया आज आमकां आयिल्ले कश्ट आज आमकां आयिल्ली पिडा आज आमकां आसचीं अनवरां आमी खंयच्या तरान म्हणी हाका इडें दिलां हांगे सगळें सोम्याक दिवया सोमी समजता सोमी बक्षिता सोमी आमकां कश्टांतले निवारता सोमी आमकां पुरो जीजस इज सफिशियंट तर आमकां सोमी भेटोवया आमचें समर्पण करया आनी गावया हें गीत सोम्याक सांगया काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जिवीत म्हजें भेटयता E24 page 121 काळजांत तुका अर्गां दिता काळीज म्हजें तुकाच भेटयता काळजांत तुका अर्गां दिता काळीज म्हजें तुकाच भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता काळजांत तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुकाच भेटयता काळजांत तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें तुकाच भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू आज भेटयता काळजांत
तुका अर्गां दिता सर्वस्मोचें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्मोचें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता आमचे दोन्ही हात आमी उबारया सुमी आमकां आज आमचे समर्पण आमी करया आज खंयच्या तरांनी आमी कश्टांत आसा संकश्टांत आसा पिडेंत आसा वायटांत आसा सबार त्या कश्टांक आमी कारान जाल्या हांव सांपरो सुमी आतां हांव पयस गेल्या हांव बावडतान दंडळल्या हेर जाग्यांक आमी गेल्या हेर व्यक्ती सर्शन आमी गेल्या वा कितें आमी हाडलें आमच्या घरांनी दवरलें वा कितें आमी सेवलें आज बावडताक जेजूक समा वचना तें सगळें आसा तर सुमयाक दिवया सुमयाक समर्पया सुमी आमकां पुरो सुमी आमकां खरी कश्टांतलो निवारता कश्ट शाश्वत न्हय पूण देव शाश्वत जावन आसा He can see us through आमकां आमचे कुटुंबां आमच्या भुरग्यांक युवसना समेस्त आमी भेटोवया कोण सेवातान बावडतान पयस गेल्लीं आसा सगळ्यांक समर्पण करया सगळ्या राष्ट्रां खातीर आमी मागया आमच्या देशा खातीर विविध गरजां खातीर आमी मागया सगळें वायट कितें आसा वो सगळो संवसार देवसराच्या हाताखाल आसा पूण आमी देवाचे जावन आसा आमी देवाचे जावन आसतना तो आमकां राखता तो आमकां सुडका दिता जेजू क्रिस्ता मुखार ताणें आमकां सोडयलां तर सुमया जेजूचेर आमची दिश्ट घालया ह्या सक्रमेंताकच आमी पळोवया आनी सुमयाच्या नांवान आज आमी मागया म्हजे उपरांत मागणें करा उपरांत आमी गीत गावया सुमया जेजू जे कितें आमी केलां नेना आसून जाणा आसून तें सगळें आमी वळखता आमची एक पातकां तूं वळखताय तूं जाणाय तुवें ती बक्षिल्याय जेजू मुखांतर ह्या घडये आमची दया कर आमची काकुळट कर आनी केदींच तशें आमी करिना सुमया जेजू तुका आमचो सुमी म्हणून सुडवंदार म्हणून आमी वळखता मानून घेता आमकांच तुका आमी समर्पिता सुमया जेजू तुज्या नांवान आमचेर आशिर्वाद घाल तुज्या रक्तान आमकां धुवन काड आमची घरां आमचे जागे आमचे म्हणलें जे तुवें आमकां दिलाय तें सगळें तूं पवित्र कर त्या मोलीक रगत ह्या घडये बावडतान आमी मागोवन घेता सुमया जेजू आमचेर आयिल्ल्या हर वरांत पिडे शिडेता वायटांता देवसराच्या सैतनाच्या गुलामपणांतान आमकां सुडका दी कित्याक आमी तुजेर पातयेता तूं एकलोच नीज सोमी सुडवंदार जावन आसाय तुज्या कश्टा मरणा मुखार जिवनपणा मुखार आमकां सोडयलाय आमकां जैत दिलाय तर तें जैत आमचें जावं बावडतान बरवशान आमी मागता आनी आमकां पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर सदांच बावडतान आमी जियोंक बावडतान वाडोवंक बावडतान मुखार वचोंक आनी एक दीस तुजे संगी ससनाच्या ससना जियेवंक आमकां फावो कर हालेलुया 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 दोनी हात बांद स्तुती करया एक बडी हालेलुया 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 Yes Lord bless us तुमी आमच्या आशीर्वादित कर सर्व वाईट in the name of Jesus I release every blessing right now in the name of Jesus I come against all patterns all sickness all evil all that is not of the kingdom God we bound सुमयाने तुझ्या नावान बंदी जाल्लें जावं तुज्या कुडसाक आनी आमकां आमची कुटुंबां आमची घरां आमचे रियेक कोणा खातीर आमी मागता आमकां सुडका दी सर्वोंदी
तुझी सर्वांची कृपा सण सण आमच्या ते वाळून दे आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आज घरसांनी वाळून दे. We pray this prayer in your name Jesus and sanctify us. Any spell or any charm, excess, vexes, pacts, incantations cast against us be bound. I send them bound to your feet to be bound there forever, never more to return to us. Thank you Lord. Arigan Jesu, Arigan God. Az betaitam, Bapa, az betaitam, Jesu, az betaitam, Jesu, az betaitam, az betaitam, atmya az betaitam. हम का समय बेटवून दिता सना स्वर्गड सॉंग इस्रायल आम्ही बेटवून दिता प्रत्येक तरान आमच्या मंदिरा खातीर मागता मुखल्या हप्त्यांनी आश्चर्यतिल्यो प्रत्येक तरान ह्या हप्त्यांत कोंगणी भलायकेची रेतीर तशेंच उपरांत 27, 28 and 1st of March 3 दीस 9 तावन 5 विशेष इंग्लिशांत हिलिंग डिलिव्हरन्स बँगलोर ताम ब्रदर क्रिस्टोफर आणि फादर फ्रांसिस टीम येता ह्या रेतीर खातीर मागया हेरांक तिळसिया आणि अशें स्वर्गर जो सुमी आशीर्वादीत करूं म्हणून आज आमी मागया आमकां इस्रायलीन ते सवा सल्मा दिवसाचेर रान करची 59th बर्थडे तेरेसा रॉबर्ट डिसोजा पानीर सूरज रोसारियो सल्मा दिवसाचे लेकार अर्गा तेसांव दिता तशेंच सूरज रोसारियो आनी एक तेसांव पवित्र त्रिंददीच्या मनाक सूरज रोसारियो जल्मा दिवसाचे लेकार 70th बर्थडे ऑफ डॉमिनिक Kutinna, Ferrar, Vasai, Riola Rodriguez, Gurpur, Bangalore, Severin Margaret D'Souza, Selma Divas, Vivian Lewis, Ontario, Canada, Smita Lewis, Kalyanpur. त्यांचे सवय खरी एक जल्मा दिवस आचरण करतल्यांपासून काजाराची एनिवर्सरी आचरण करतल्यांपासून आमी मागता देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर सदांच आसूं. अर्गांधी मुखार विचारला फेल्सी मेनन सोर बेसवा मेळिल्ल्या खातीर जसिंता वलेरियन डिसोजा कुद्री पदाव वीणा क्वाड्रस कुटुंबान मेळिल्ल्या आशिर्वादां खातीर तशेंच तुवेक बरी सैरीक मेळिल्ल्या खातीर जीवन लसरादो सोर बेसवा मेळिल्ल्या खातीर आज आमी एक ते बेसवा सुमेन आमचेर वतिल्ल्या खातीर पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना मुखार जायतीं बरेपण आमचे ते आमच्या कुटुंबांनी जाला देवाक आमी अर्गां दिवया. तशेंच प्रत्येक ते सवा हसर आसात बऱ्या भलायके खातीर वारन रुहन डिमेल्लो अबुधाबी ग्लोरिया फेर्नांडीस हाँगकाँग शॉन डेसा 8th standard exam Chedan Pereira to answer all exam well Sean Renz आणि लायसन दवेच्या परीक्षे खातीर क्वाड्रस फर्नांडीस सल्डाना आणि डिसोजा कुटुंबा खातीर विना क्वाड्रस प्रत्येक ते साम दिता जुलियट कुलासो जे बऱ्या भलायके खातीर तशेंच बेगिनसने बरें जावचे खातीर तशेंच सबार ते सवांग इस्रायली आसात सबार आनी तांचे कश्ट पिडाशिडा आखंत बेजाराय जायते जाणांक कामाचे आनी हेर समस्या आसा सगळे आमी सुमयाक आज बडयता सुमी हरी एक तांचेर बेसांव घालूं सुडका सुडवण देव आमकां आशिर्वादीत करूं म्हूण आमी मागया. देवा दिन जाल्यार सुमी उडास करता आयरीन नी रावत डिसोजा देवा दिन फ्लोरिन लोबो कासरगोड देवा दिन बॅप्टिस्ट इंद्रू डिसोजा कासरगोड देवा दिन आंजलिन लोबो जॉन बेनेडिक्ट डिसोजा मदरंगडी फिलिप आणि मेरी रोड्रिगस कोटा देवा दिन फादर वलेरियन मेंडोन्सा कल्याणपूर उडुपी देवा दिन बॅप्टिस्ट डिसोजा येल्लोर देवा दिन फिलोमेना कार्डोस देवा दिन नॉर्बर्ट लसरादो देवा दिन ॲग्नेल कब्राल पुलगनितल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तशेंच इमॅन्युएल फर्नांडीस सालिगांव गोवा ह्या ते समस्वे आमची ते सम बेटोन सुमेची बेसांव ह्या घडये आमी सोन घेवया.
Praise Jesus. I'm Reni Colasso from Goa, and I thank God for the gift of life and also for giving me this opportunity to celebrate my 21st birthday here in His presence, and also for all the blessings that He has given us as a family. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Stay. One more. Let her finish. Then you go. Give some moral support. Praise the Lord. I am Victoria Colasso from Goa, and I'm attending this retreat for the first time here with my family. The other day, Father Anil, during the adoration, said there is someone who is healed of pain in the finger. I had pain in this finger. I could not bend. And soon after that, I could feel like some relief in my finger. So I told my children the same thing, that I can feel better. I don't know, is it me or no? But now it's completely gone. I mean, I can bend, and I thank God for this healing in my body. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. My name is Godfrey. I am from Mangalore. Before, once I came here at Saturday retreat, so I had adoration and sanctification in the upper room. There I felt little relief. Then afterwards I asked Mama, which is this place? It is good, like they teach the word of God and they reveal the Holy Spirit to us. So I wanted to visit again. So I had in some times I had job and I was not able to come. But this time I got a break and I thought to visit it again. In the starting, when I came this place, I was like not able to get up like early morning, 5 o'clock, and so that time Father Abraham used to come and shout at me like, what you're doing sleeping, and come visit, means you will get the word of God. So after hearing him, I started coming to the retreat, and day by day I started feeling improvement in my sleep and schedule and how to go along with the word of God. And at this end of the retreat, I feel relieved and I feel more overwhelmed after the session, after the yesterday's session that teaches about inner healing and how to know thyself more with the help of word of God. For this, I thank you, Lord Jesus, and I thank these ministries to help people find out about themselves and find out more about God. Thank you, Jesus. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. Praise the Lord. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಪ್ರೇಮ ಡಿಸೋಜ. ನಾನು ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರಿಂದ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ನಿನ್ನೆ ಮತ್ತು ಇವತ್ತಿನ ಜ್ಞಾನದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಮತ್ತು ನನ್ನ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ದೇವರು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ್ದಾರೆ, ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಯಾವ ರೀತಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಾ? ನಮಗೆ ತುಂಬ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ತುಂಬ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇತ್ತು, ಅದು ಎಲ್ಲೇ ಹೋದರೂ ನಮಗೆ ಸಾಲ್ವ್ ಆಗ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ನಿನ್ನೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಪ್ರೇಯರಲ್ಲಿ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಅದು ಹೀಲ್ ಆಗಿದೆ. म्हजें नांव जुलियान डिसोजा, बाळेहोन्नूर तावन आयल्या. हांव हांगा एक 3 वर्सां पयलें म्हज्या पुताक आपणान एक हप्तो रितेर केल्ली. म्हज्या पुताच्या भलायके खातीर ताका खंयच्या एका घट्ट निर्धार करून काले म्हण एक काम करीचें म्हणून तें सक्सेस जालां. जाल्यार हांव मदें मदें येतालीं हांगा हप्त्यांत शनिवाराचे रितेरेक येतालीं. सुमार रितेरेक मदें टायम आसतना वेता आसलीं. जाल्यार हांव हे पिटी एक हप्तो हांव आनी म्हजो न्हवरो दोगांय मेळोन हांगा रितेरेक आयलें. हांव निजाय की म्हज्या भलायके पासत म्हज्या पिडये पासत हांव येवना. हांव आयिल्लीं निजाय की एक मागणें करीचें, बरी रितेर करीचें म्हणून आयलीं. जाल्यार म्हाका हांगा आयिल्ल्या मागीर म्हाका मागणें सकाळीं मागतालीं ना बोम मारतालीं, क्लॅप्स मारतालीं, हांवूय करतालीं. जाल्यार म्हाका बरे रितीन एक कशें मागणें करचें म्हणून निजाय की म्हाका गोतून नासलें. निजाय की म्हाका आतां 61 इयर्स जाल्यार म्हाका करेक्ट मेथड गोतून नासलें. कशें मागचें, सकाळीं मागतालीं, हांवूय मागतालीं. कशें प्रेयर करचें म्हणून म्हज्या आत्म्यान जेजू कशें आपोवचें म्हणून म्हाका हांगा ह्या रितेरेंत म्हाका पुरा क्लियर जालें. जाल्यार हांव आतां LKGंत आसा, त्या विशयांत आणकी शिकोवंक आसा. आणकी म्हाका मुखार रितेरेक येजें म्हणून आसा. प्रेज द लॉर्ड. गीत नंबर ये 14 520, पेज नंबर 20.
सोसाची मेटां काडून कलते पोनी कृपा जोड सोम्या समोर येता ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्गां दिता सर्वेस porto देवामसो रस्ना सर्गा सोसरासो एका सूत्रान ताच्या संसाराची जालो आपल्या सारक्या ताणे मनशा रुपीत केलो देखू निजाय की बापोय तो सर्वासो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त दये म्हजे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो देव आमचे सोवे सदांच आसा आमच्या कश्टांती आमकां तो पावता सवार पोटी तो खुद येना तरी देवदूता मुखांत हेरा मुखांत तरी आमची दया तो करता जावं मागीर देवदूतांचे मीस काडटा देवदूत देवान रसलस जावन आसात आमच्या जिवितांत एका गरजान प्रत्येक तरान कश्टान संकश्टान आमकां आदार दितात ही घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आज देवाची कृपा आमचेर सुमेस आमच्या त्या सवांचेर आमी मागया आमची पातकां वळखून सुमे लागचे कमेका लागचे बुक्सने मागोवन सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत बगेव सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे आमच्या सर्वच देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूट सोमिया काकूट Krista kakut Krista kakut Somia kakut Somia kakut प्रार्थुया सर्वेस्परा देवदूतांचे आणि मनशांचे मणियारपण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय तर सरगार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुझे दूत ह्या संवसारांत आमचे जिवीत राखो म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप 40 दीस सोमतास नोयेन आपणे केल्ल्या तरवाचे जनेल उक्ते केले आनी एका कावळ्याक भायर धाडलो धर्न सुकासर तो हेवशीन तेवशीन उबलो उपरांत धरणीतावन उदक देवलांगी नामून पळोवचे खातीर ताणें एका पारव्याक भायर धाडलो पारव्याक पांय तेकोंक सुवात मेळ्ळी ना देखून तो ताचेशी तरवाक पाटी आयलो कित्याक पृथ्वेचेर आनीकी उदक आसलें ताणें आपलो हात भायर घालून पारव्याक धरून तरवा भितर हाडलो उपरांत आनीकी 7 दीस तो राखून रावलो आनी परतून पारव्याक ताणें भायर धाडलो सांज जाताना पारवो पाटी आयलो आनी आबळे ताचे बोंचींत जैतुनाची एक ताळी आसली आतां पृथ्वे वयलें उदक देंवलां म्हूण नोयेक समजलें आनीक 7 दीस तो रावलो आनी परतून पारव्याक भायर धाडलो पूण हे फावटी तो आयलो ना नोयेक 601 वर्स प्राय जाताना
पहिल्या महिन्याच्या पहिल्या दिसा धरणी वयले उदक देवलें. नोयेन तारवाचें दार उक्तें केलें आनी भायर पळयलें आनी आपले धरण सुकोवन येताली. उपरांत नोयेन सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी शुद्ध मनजाती आनी सुकण्या मदली विंचून तांची होमबली वेदीचेर आर्पिली. सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, मनशाक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना, कित्याक भुरगेपणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. हांवें येदोळ नाश केल्ले बरी ह्या फुडें केदींच सर प्राणयांचो नाश करचो ना. पृथ्वी आसा सर ओंपणे काळ आनी लुवणे काळ, थंडी आनी गरमी, उनाळे आनी हिंवाळे, दीस आनी रात सदांच आसतली. देवाचें उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयता सुम्या. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयता सुम्या. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. चडवण एक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वखणतलों. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयता सुम्या. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलों. साबे मुखार सगळे परजे समोर त्यो उसारतलों. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयता सुम्या. जेरुजलेमा, तुज्या शाराच्या मदगात सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणान सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां उजीर हांव पाळटलों. श्लोक. अर्गां बलिदान आमी तुका भेटयता सुम्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उजवाडाव, तुमच्या आपोवण्याचो उंच बरवसो तुमकां उगडोवपो जावं. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. अशें जेजू आनी ताचे शिस बेसायदाक येवन पावले. थंय थोड्या जाणांनी एक कुड्याक जेजू सरशी हाडलो आनी ताणें ताका आपुडी जय म्हणून थंय पराती लागले. जेजून त्या कुड्याचो हात धरून ताका हळ्ळे भायर आपोवन व्हेलो. थंय ताच्या दोळ्यांक थिंपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले आनी कांय पुनी तुका दिसता म्हणून ताचे लागीं विचारलें. आनी ताची दिश्ट पाटी येवंक सुरू जाली तितलीच ताणें जाप दिवन म्हळें, मनीस म्हाका दिसतात पूण रूख सल्लले बरी म्हाका दिसतात. चवळ जेजून परत्यान ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले आनी तेदवां ताका सारकें दिसोंक सुरू जालें. तो बरो जालो आनी आतां सर वस्तू ताका स्पश्ट दिसोंक लागल्यो. आनी जेजून ताका घरा पाटींदान म्हळें, हळ्ळेक बी वेशी जाल्यार ही गजाल कोणाकय सांगिनाका. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी पळयव्या एक वाक्य. तो बरो जालो, ताका सर वस्तू स्पश्ट दिसोंक लागल्यो. आमकां आज दोळे आसात, कुर्डी आमी न्हय, पूण आमचे अंतस्करणाचे दोळे सुम्यान मात्र उगडी जाय. आयच्या श्लोकांत आमी आयकलें, आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उजवाडाव, तुमच्या आपोवण्याचो उंच बरवसो तुमकां उगडावपो जावं. हें पवित्र आत्म्या मुखान मात्र साध्य, कित्याक आमी जाणाव बारपोटी आमी म्हणटा, हांव देव म्हाका कित्याक कश्ट दिता. देव कश्ट दिना. कश्ट देवाचें येवजन न्हय. कश्टांक कारण विविध आसात, कारणां मातसो दिवयेत, पूण देव आमकां कश्टांतले निवारता. केन्ना आमचो भावार्थ देवाचेर आसा
आनी तसलो बरोवसो आसा कारण आमी मुखार येता आनी तें पवीस सभेन चार तरांनी आमकां कृपा मेळटा म्हूण आमी जाणाव सक्रामेंत आमचे सक्रामेंताल तशेंच आमचे मागणे आनी तशेंच आमचे कश्टी देव कान घेवन बऱ्याक प्रदर्शन करता आनी आमकां आसचें देवाचें उदर विविध तरांनी देव आमकां मेळटा आयच्या पयल्या वाचपांत ती पळया देव म्हणटा मनशाक लागून हांव भुमीचो नाश करना देव कस दिवचो आमकां नाश करचें वा पिडा दिवचो देव न्ही पूण तांतले आमकां निवारचो सगळें बऱ्याक प्रदर्शन करचो असलो भावार्थ आमचो जाय देवाचेर आमी दिश्ट घाल्ली आसा जंय मुखार वसा जंय एक घडीभर आमचे दोळे धांपया ह्या बलिदानांत आमकांच भेटोवया जे कितें कश्ट संकश्ट कितें आसात उण्या आनी वायनान घाल्या सुम्या जेजूच्या कश्टा मरणा जिवंतपणान आमकां सुटका आसा ते सुटका ह्या बलिदाना मुखांत आमी मागया आमेन. गीत नंबर C19. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता ओपून घे सर्व आमचें तुका मी समर्पिता उंडो गोवासो आनी वायंदा कांसो कानी किरकोळ तरी गुरतो मोगासो उंडो गोवासो आनी वायंदा कांसो कानी किरकोळ तरी गुरतो मोगासो अर्गा बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता ओपून घे सर्व आमचें तुका मी समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मानकांनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या देवाक सर्वस्पोर म्हणून घे. महिमेवोन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमी तुका समर्पिता तो वाकरणे सुयश देवदूतांच्या मनी अर्पणान तुजे मुखार पावू आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटवणी आनी आमची मागणी परमळीत दुंपा बरी तुजे मुखार सदां सडो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर कळे आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणटना तुजीच महिमा आमी वाखणटा कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रसनराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे महिमेंत संतोषा वयर सरगार हिसोब नातलेलो देवदूतांचो दळबार तांचे संगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती करता. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून हे इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खयात
ही मुची कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेसपरीच्या वांजतसने काल्स घेतलीत नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आणि म्हळें, तुम्ही सुमेस घेयात आणि अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बुकसाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिकाय प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरे देवाचे माये संगाती भगिवन जुजे तिचो पती भगिवन दमदता आनी सर कळ्ळें तुका मानवल्यान प्रतीक तरानास सारनोल जॉन्सन जुजेफ रेनार्ड मेड्स एसवडीचे मार्तीर बाब ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमचे सुमे आसा. आमच्या कश्टांत आमकां आदार प्रत्येक तरान देवदूता आमकां रितो दिता. तर आमकां समर्पण कर. सुम्यान शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र, तुझे रास आमकां तुजी खुशी सगळा सता तशी संवसारांसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन ब्रो दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विघ्नांतली आनी वरांतली पिडेशडेंतली कती बेजारांतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली आमकां राग सांबाळानी निवार. दयकुणयाची वेतां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पतकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
बाबा पळया देवाची शिळी संवसाराचे आमचे पाप करतात या शिळीच्या जीवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयात म्हाका फवना तुमच्या उतरानेच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D13, D13. Tuz muzo răsnar somia, tuz muzo vada. तूच मुझ्या काळजान सोम्या सदांच कर बिडा जिविताचो गुंडो तूं सर्गीतां देवलोलो संसासासनी जीव दिवच्या बापान तो धाडलोलो तुझे लागी येता तो केदीस बुके सोना तुका सदमानता तो केदी स्थाने सोना तूच मुजो रसनार सोम्या तूच मुजो आदार तूच मुझ्या काळजान सोम्या सदांच कर बिडा. प्रार्थुया. वो मोगाळ बापा सर्गींचो उंडो आमी घेतला ह्या उंड्याच्या गटायन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायन फुडें वचोंक सर कश्टा अडकळीचेर आमी जैत व्हरूंक तुझे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर F6. सोम्या हांवेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता उजवाड तुजो पांकय मुजेर आता सता वाटेन मेटा काडूंक वेता तिलाय साबार देनी तुवें म्हाका भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका सोम्या हांवेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगा नांव जियेता मोगाळ पुता सोवे हांव पर मरी आशिर्वाद दिव आमकां. घेवन कुसाचे कुरवें नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.